6 days back, PM मोदीन एक मीटिंग घेतली with all the education department की CBSE board and ICSE board examination cancel करपाक. जेन्ना आमचे गोवा बोर्डाचे भुरगे आयकले की CBSE board postpone जाला cancel जाला म्हणून they started an online campaign. सगळ्यांक गोंवपाक जाय की ते बेश्टे रस्त्यार येवंक ना. तेणेन पयलो So it is very important सगळ्यांक गोंवपाक की हे जे भुरगे येयला रस्त्यार ते फायट करून ऑनलायन पेटिशन केला इंस्टाग्रामार, व्हॉट्सॲपार, फेसबुकाचेर. जेन्ना कोणें तेंचे कांय आयकूंक ना 3 days back ते रस्त्यार येयले. We also intervened with them की बाबा कितें चल्लां. तेणें सांगलें प्लीज मॅम आमचे आयक म्हणून. ताका लागून आमी आम आदमी पार्टी एक व्हॉट्सॲप मेसेज बायस सर्क्युलेट केला की बाबा तुमचे कितें क्वेरीज हा कितें ते सांग आमकां. And we have received tons, almost around 1,000 messages from students, parents and some teachers who I know also की बाबा हे exam postpone करपाक जाय कित्याक कोविड केसेस वाडटा. And if CBSE board postpone जाल्यार आमचो बोर्ड गोवा बोर्ड कित्याक फाटी रावला हो डिसिजन घेवपाक. आनी आमचो CM आयकना लोकांचे. ताका लागून हे भुरगे ते सगळे स्टडीज बंद करून फ्रॉम मॉर्निंग टील इवनिंग रस्त्यार येयल्या. And you have seen yesterday, काल तो ड्रामा जाला outside Goa board. आता आमचो निखिल हा, we were all there yesterday outside Goa board. तो सांगतलो की कितें जालां काय. नमस्कार, माझे नाव निखिल. सो जशें की सेसिलान सांगलो तुमकां की आमी एक नंबर रिलीज केल्लो जशें भुरगे टिचर्स सगळे डॉक्टर्सांच्यो मेसेजी आयल्यो, स्टुडंट्स कावन्सिलरांच्यो मेसेजी आयल्यो की एग्जाम पोस्टपोन करची टील एटलिस्ट जो पर्यंत कोविड आमच्या सरकाराच्या हातान कंट्रोल जायना तो पर्यंत. त्या प्रमाणे आमी कितें केलें की सगळ्यांच्या भुरग्यांचे पॉयंट्स घेतले आनी वी वेंट टू द गोवा बोर्ड चेअरमॅनाक मेळपाक. सो थंय आमी जेन्ना गेले तेन्ना ती जी कोण सेक्रेटरी आशिल्ली ती एकदम उद्धटपणे उलोवन आमकां सांगपाक लागली की ही इज नॉट देयर, ही इज गॉन फॉर मिटींग. आमी म्हणलें दिस इज अ व्हेरी सिरियस इशू. वेर इज ही गॉन फॉर मिटींग? प्लीज गिव अस हिज नंबर. शी इज नॉट गिविंग हिज नंबर. वी ट्रायड कॉलिंग द नंबर, द फोन इज नॉट रिचेबल, दे आर नॉट लिफ्टिंग द फोन. So तेच्या मागीर कितें जालें की हू इज द हायर ऑथॉरिटी? दॅट वॉज द एज्युकेशन मिनिस्टर हू हॅपन्स टू बी द CM, Dr. Pramod Sawant. He is a doctor also. But I don't know why he is not cancelling. So all the students went to the CM and were going to request him. But before the students reached the CM place, they were arrested. They were arrested and they were taken to Penna police station. आता पणजे अरेस्ट केल्ल्या भुरग्यांक पेडण्या कित्याक व्हरता तें म्हाका कळना. जशें की टाडा एक्ट लायला तेंच्यानी, टाडा एक्ट लावन तांकां टाडा एक्टा प्रमाणे पेडण्या पुलीस बिकॉज दे आर डेंजर टू द सोसायटी अशें म्हणून तांकां पयस व्हेल्या काय हो प्रश्न उपस्थित जाता. बट कितें जालें थंय तांकां ही गोश्ट घडली 12 वरांचेर. भुरगे सकाळच्यान ब्रेकफास्ट ना करीत उपाशी आशिल्ले. तेंचे जेन्ना पुलिसांनी अरेस्ट केले ते मेड शुअर की भुरग्यांक कितें तरी खावपाक आनी पिवपाक दिवंक जाय आशिल्लें. ते सुद्दां तेंच्यांनी गोवा पुलिसान कांयच केल्लें ना. जेन्ना CM सांगता की बाबा भुरग्यांक अरेस्ट कर जाल्यार फोन करून सांगला न्ही PI की बाबा PI आमच्या भुरग्यांक अरेस्ट कर, ते भुरगे हांगा प्रोटेस्ट अरेस्ट कर. सो एटलीस्ट मेक शुअर की यू मेक अरेंजमेंट फॉर देयर फूड. बरें जालें की त्या टायमार आम आदमी पार्टीचो कन्व्हिनर आमचो राहुल मामले जेन्ना आयलो ही हॅड टू इंटरवीन की भुरग्यांक सोडोवपा खातीर ताणें PI फोन केलो, सगळे कडेन फोन केले आनी भुरग्यांक लास्टाक सोडयले. भुरग्यांनी सुद्दां आमकां थँक्यू म्हटलें तांकां की तुमी रायट टायमार भुरग्यां खातीर सेव करपाक पावले. इवन द रिफ्रेशमेंट्स आनी हे सुद्दां प्रोवायड करपाक राहुल मामले आमकां खूब हेल्प केले. सो आमचें म्हणणें इतकेंच आसा की ते जाल्या उपरांत we went back to the Polvolim chairman of Goa board because we had to submit our memorandum which was very important. So आमचे full youth wing थंय रावले आणि till we were allowed to go inside we were waiting outside almost for an hour. एक वर तरी आमकां ताणें दवरलें आणि मागीर जेन्ना भितर गेले सेसिल मॅडम भितर गेली सो शी विल टेल यू what happened inside. So 4:30 to 5 तमी आमकां भायर दवरलें. गेटार भितर पासून अलाव करूंक ना वचपाक. So at 5:45 when we went inside, आमी सराक मेळले. That is the chairman of Goa board. आणि ताका सांगला की सर जायते स्टुडंट्साक कोविड जाला, तेंचे पेरंट्साक कोविड जाला, जेंचे ट्युशन टिचराक पासून कोविड जाला. ऑलमोस्ट 38 स्टुडंट जे ट्युशनाक वयताले तेंका पासून कोविड जाला. तर कोण रिस्पॉन्सिबल त्याचो? आणि आमी सांगला पासून सराक की बाबा जेन्ना तुम्ही ऑफलायन एग्जाम घेता ट्रान्सपोर्टेशन विच इज going to be one of the most important form of transport की भुरग्यांक बाबा एक्झामिनेशन वचपाक तिंगा कोविड जावंक शकता तेंकां.
बिकॉज नॉट एवरीवन कैन अफोर्ड अ पर्सनल ड्रॉप. बाबा ते चिंतला तुवें, तुमी गॅरंटी दिता. सो जायते जाणांक ईमेल धाडला म्हण आमी विचारता, सर कोणें तुमकां ईमेल तरी धाडला? तो म्हणून लागलो बाबा आमचे कडेन कांय ईमेल येवंक ना. ही आसा सेक्रेटरी ऑल्सो जे आमच्या वांगडा आशिल्ले. तुका कितें ईमेल आयला? शी सेड नो ईमेल. सो यू हॅव रिसीव्ड. तेणें म्हणलां की आमकां कांय ईमेल मेळोंक ना. सो आमी ओके फायन. सो वॉट इज युअर ईमेल आयडी घेवन आमी भायर येवन सांगला की बाबा सर आतां आमी इन्वर्ट करता आमचे पेपर. प्लीज take it to the higher level. Have a discussion with the CM because this is a do or die situation right now. आणि त्याने सांगला येस आय विल लुक इन टू इट. जेन्ना आमी भायर येयले आनी आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली बाबा की हे ईमेल आयडीचेर सगळे जाण तुमी ईमेल करात न्ही, ताका कांय मेळूंक ना. वी रिक्वेस्ट द पेरंट्स, टीचर्स अँड ऑल्सो द स्टुडंट्स की प्लीज ईमेल टू गो अबाउट वॉट इज युअर ग्रीवन्सीस जे तुम्ही आमकां धाडला ते पासून तुम्ही प्लीज ईमेल करा. ठीक आहे, आम्ही धाडला आता गोवा बोर्डाचेर. वी हॅव ऑल्सो कंपाइल्ड अ होल डेटा अँड वी हॅव सेंड वॉट द स्टुडंट गेव. पूण पर्सनली पासून सांगला अँड यू वॉन्ट बिलीव इट. आता प्रूफ आसा की एक चेडवानी म्हाका मेसेज करून की मॅम आय हॅव ऑलरेडी सेंड एन ईमेल ऑन द 13th of April इन द प्रिंट आउट. त्याने स्क्रीनशॉट करून धाडला. 13th of April ताणें एक ईमेल धाडला टू द सेक्रेटरी ऑफ द गोवा बोर्ड. आणि सरान आमकां सांगला का की ही इज नॉट रिसीव्ड एनी ईमेल. सो फुटींग कित्याक म्हणटा तुमी? गव्हर्नमेंट समज ऐकत नव्हते. आता वी सी आमचो रिक्वेस्ट हा गव्हर्नमेंटाक आयकपाक म्हणून. नाव द नेक्स्ट स्टेप विल बी वी हॅव टू गो पर्सनली एंड मीट अप विथ द CM एट हिज रेसिडेंट. आमी डायरेक्टली ट्राय करपाक जाय. आजूय द स्टुडंट्स विल हॅव टू टेक अ कॉल अँड द पेरंट्स विल टेक अ कॉल. बाबा कितें करपाक जाय तें. आनी मागता सगळ्यांक की बाबा we have to stand united. And भुरग्यांक मागता बाबा प्लीज don't come down on protest because it's very important. Health is first. तुम्ही येनाका सकला. We will try our best. Meeting up with the CM. तो आयज दिल्ली गेला. फाल्यां पासून पळया तो आयज येता जाल्यार सांजे we will try and meet up with him. We will take an appointment. ना जाल्यार तेजे डायरेक्टली आमी तेच्या घरा कडेन वयतले, मेळतले and we will fight till the end. जशें So this की is the new of the year right now. जशें की